Like, subscribe and get notified. Farmers associated with the Sanjeevani Sugar Factory have expressed concerns over their uncertain livelihoods and urged the Chief Minister to fulfill his promise of issuing a notification on sugarcane cultivation immediately. The 5-year compensation scheme introduced after the factory's closure ended in December, leaving farmers in dilemma. While the CM assured farmers of support for sugarcane cultivation and promised to issue a notification within 2 days, over 15 days have passed with no action. Farmers fear they cannot proceed without government assistance and are now questioning their association about the delay. आमची फॅक्टरी बंद जाल्ल्या 5 वर्सांनी कंप्लीट जाता आनी त्या प्रमाणे गव्हर्नमेंटान आमकां मुखेलमंत्री आमकां हे दिल्ले स्कीम दिल्ली 5 वर्सां तुमकां कंपन्सेशन दितलो म्हणून तेच्या पयलीं फॅक्टरी चालू करतो म्हणून 3 वर्सां भितर फॅक्टरी चालू करता म्हणून ती का अजून फॅक्टरी चालू जाली ना आनी त्या प्रमाणे आमी शेतकरी भाव सगळे आमचे फॅक्टरी चालू आयज जातली फाल्यां जातली अशें करून रावले आतां म्हणून आज पसून फॅक्टरी चालू जाली ना म्हणटून फाटल्या विशीं आमी फाटल्या एका 1-2 म्हयने पयलीं मिटींग घेतली आमी आनी तेजेर आमी रिजोल्युशन घेतलें आनी एक फॅक्टरी तरी चालू करची नाजाल्यार आमची स्कीम जी सोंपता ती फुडें दवरची अशें म्हणून आमी तांकां हें धाडलेलें मिनीट धाडलेलें आनी त्या प्रमाणे आमची अपॉयंटमेंट सीएमा कडेन जाली फाटल्या 4 जानेवारी साखळे रवींद्र भवनांत तेन्ना आमची शुभदा सावयकार ही आमची फार्मर आसली तेणी हें घेवन फुडाकार घेवन आमची मिटींग सीएमा कडेन दवरली आनी तेन्ना बातचीत करतना सीएम सांगपाक लागलो सीएम आमकां तुमी ऊस लाया आपूण ऊस घेतलो आनी त्या प्रमाणे आपूण हें तुमचें फुडलें हें करता पूण जी स्कीम आसा ती आपूण ह्या केन्ना हें करूं शकना फुडें वाडूंक शकना म्हणटकूच आमी जाल्यार ऊस घेवन तुमकां कितें ऊस घेवन तुमी आपूण कितें करूंक तुमकां लागना म्हणपाक तुमी ऊस हाडून लाया आमी म्हटलें ऊस लावप कसो तेन्ना तुमी नोटिफिकेशन काडा म्हटलें तुमी 2 दिसांनी नोटिफिकेशन मेळटलें म्हटलें आमकां आनी 2 दिसान त्या तुमी चला म्हणपाक लागलें त्या प्रमाणे आमी गेले येयले आज पासून आमकां नोटिफिकेशन मेळूंक ना पूण शेताक खूब अडचणी येवपाक लागल्यो म्हणून आमी हांवें ऊस घालपाक स्टार्ट केलो आनी तो ऊस आमी जास्तीत जास्त लोक ती ऊसाचे मळे करपाचे आमचे शेतकरी भाव आसा आमी अशे लोक आनी ऊसा पडून जे बरे कश्टकरी कश्ट करून आमी ते उत्पन्न करताले आनी आज एकमेव कारखानो जो गोंयचो आसलो तो जर सरकाराच्यान चलोवपाक जायना आनी सरकार ह्या गरीब लोकांचें पालन पोशण कशें करपाचें लोकांचें हित कशें पळोवपाचें लोकांच्या मनाची वाट ते पळयता काय कितें अशें आमकां दिसपाक लागलें आनी एकमेव हो कारखानो आसलो ऊसाचो मळो आसलो हांगा तें पळोवपाक गेल्यार कांयच ना पयलीं भाजी करपाक जाय पयलीं नुस्तें घालपाक केलें हांगा संजीवनी ताळ्याक आतां संजीवनी नुस्तें करून ह्या कर्मचारी वर्गांनी नुस्तें करून तें करप विकूंक वचप की शेतकरी हो एक कारखानो आसलो तो ऊसाचें मळ करून ऊस करून तें फुडलें जीवन फुडें वचपाचें तें करपाचें सरकार आमगेली मनाची वाट पळयता अशें आमकां खेडेगांवांतल्या लोकांक दिसपाक लागलें